इंटिग्रेटेड फार्मिंग म्हणटा आसतना काजी आसा त्याच काजींनी आमी हळद लागवड ही खूब मोठ्या प्रमाणात करपाक शकता. पण ती हळद लागवडीचेर आमी कोणूच भर दिना किंवा आमी ते कमर्शियली म्हणजे तेज्या पासून आमी पयशे आमकां मेळटले हाज्या खातीर लायना. फक्त आमी ती लावपाक जाय म्हणून काजीचे चार हे उडय ती लागतली. ह्या इंटेन्शनान वचून आमकां पयशे शेतींतल्यान मेळूंक शकना. आमकां अशे शेतकरी जाय की तेणी ठरोवन आपल्या शेतांतल्यान इन्कम हे आपल्या कमीत कमी 5 लाख रुपया तरी मेळपाक जाय. कमीत कमी 5 लाख रुपया तरी मेळपाक जाय. हाजो इंटेन्शन दवरून जर काम केलें जाल्यार म्हाका दिसता निश्चित रित्या तेजो फायदो हो आमकां सगळ्यांक शेतकरी म्हणून जावं. म्हाका सांगपाक प्रावड फील दिसा की हांव स्वता फार्मर, हांव एग्रीकल्चरिस्ट आसा आनी एग्रीकल्चरांतल्यान एवरी इयर ना म्हटलें जाल्यार 1.5 लाख रुपयाचो इन्कम म्हाका स्वताक येता. आनी हांव म्हाज्या इन्कमान आसत किंवा फायल करता आसतना सुद्दां आसत हांव स्वता शेतकरी म्हणून हांव बरयता आनी म्हाजो एग्रीकल्चराचो इन्कमूय बी दर वर्सा येता तो दाखयता. ल्हानशे कुळागर आसात, ल्हानशे भाट आसात, हे जरी असले जाल्यार ते कल्टिवेट करपाक आमी जर शकले जाल्यार तितूंतलो इन्कम जो आसा पयलीं हो खूब मोठ्या प्रमाणात आमकां सगळ्या जाणांक मेळूंक शकता.